मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज दोन समरमण्यो आमी समरोपता. पयले सुवातेर जेजूचो बावतिस्म आनी भुरग्याचो कुमन्या. हे दोनूय संस्कार, आमचो बावतिस्म आनी कुमन्या, हे दोन व्हडले संस्कार. बावतिस्मांतल्यान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी क्रिस्तांव जिविताक सुरवात करता. बॅप्टिजम इज अ डोर टू एंटर इनटू क्रिस्टियन लायफ. सो बावतिस्म घेवन आमी आमचे क्रिस्तांवपण सुरू करता. दुसऱ्या उतरांनी कृपेचें जिवीत, देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत. बावतिस्मांतल्यान आमी कृपेचें आनी देवाच्या भुरग्याचें जिवीत. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, जेन्ना जेजू बावतिस्म घेतलो ताचेर खंय पवित्र आत्मो आयलो. आनी पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत देवाचो आवाज आयकोंक आयलो, तूं म्हजो आपुरबायेचो पूत. आनी हींच उतरां आमकांय देव म्हणटा. आमच्या बावतिस्माच्या वेळार आमी सगलीं देवाची पूत आनी धुवो. आमी सगलीं देवाची पूत आनी धुवो जाल्यार आमकां सगल्यांक केदें व्हडलें भाग. आमी ह्या संवसारांत फकत संवसाराचीच मनशां न्हय, पूण आमी देवाची. म्हणटच आमचो गोल, आमचो एम, लक्ष खंय आसा? देवा सोबे आसा. आमी देवाची म्हणटच एका दिसाक देवा सोबे पावूंक देव आमकां आपयता. आनी ह्या बावतिस्मांतल्यान मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमची पातकां धुवन काडटा आनी पवित्र आत्मो आमकां दिता. सो नितळ कोत्ता कितली आमची पातकां जावं. नितळ करून आमकां देवाची भुरगीं कोत्ता. आनी पवित्र आत्मो जो आसा ती देवाची शक्ती, पावर फ्रॉम एबाव. देवाची शक्ती. आनी देवाची शक्ती म्हणटच हे देवाचे शक्तेक, पवित्र आत्म्याचे शक्तेक लिमीट म्हणटात ती ना. तुका जाणवाय, तुका कृपा, तुका बळ, तुका देणी सगळे पवित्र आत्म्या कडच्यान आमकां मेळटा. इतलेंच न्हय, आयज जेन्ना आमी कुमन्या आमच्या भुरग्यांचो समरोपता, जेजू आमचो दोनी, आमचो सोमी. हालींच आमी ताचे जल्माचो दीस आमी समरोबला. आनी जेजू एके भाशेन देव मनीस जालो. देव मनीस जालो हाचो आनी एक अर्थ आसा. देव खंय मनशाक फेस टू फेस येता. आमी ताका दोळ्यांनी पळयता ओ पळयला हें आमकां बागेन जो हांव सांगता. देव मनीस जालो म्हणजे आमचे दोळ्या मुखार तो आमकां दिसती पडलो मनशा रुपान. सो हें देवाचें येदें व्हडलें देणें मनशाक. कुमन्याच्या संस्कारांत जो देव मनीस जालो तो देव मनशाचें खाण जाता. देव जाता मनशाचें खाण. ही सगळी वस्तू ह्या आमच्या सुपुल्या भुरग्यांक सजमचे नात. म्हाका दिसता वाडलोल्यांनी ती तकल्यान दवरची. देव जाता मनशाचें खाण. उडास तोचो कुमन्या प्रसाद न्हय. कुमन्या जेजूचें मांस रगत. ताका लागून हांवें आदीं म्हणलोलें आसा, क्रिस्त प्रसादाचें गायन घेवया. हें म्हाका सजमना कुमन्याचें गायन चलत. आमी कुमन्या म्हणजे जेजूचें मांस रगत खाता आनी पियेता. आमी सगल्यांनी आयज ह्या आमच्या पयल्या कुमन्या घेतल्या भुरग्यांच्या दिसाक तकल्यान दवरचें की खरेपणी देव जाता मनशाचें मांस. जो हाचो शुभ वर्तमान 26 आख्या ताचेरूच बरयलेलो आसा.
जो कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता ताका सासणाचें जिवीत आसा. हांवें म्हणलोलें मनशाचें आमचें लक्ष कितें, एम, वॉट इज आवर गोल. ताका सासणाचें जेवण दिता, जिवीत दिता कोण, जेजूचें मांस आनी रगत. म्हणटच देवाक जाय आमी सासणाक देवा सांगाताक जेलोली आनी थंयसर व्हरपाक हें सासणाचें जिवीत दिवपाक सगलो बंदोबस्त देवान केला. टू द एक्सटेंट आवर वेरी गॉड बिकम्स आवर फूड. आमचो देव आमचें जेवण जावन, कित्याक तो आत्मो आनीक पवित्र देव तो. ते देवा मुखार रावंक उबी आमी फाल्यां ताचेच भाशेन जावंक जाय. म्हणटच ताचे भाशेन जातली जाल्यार आमकां ताचेच मांस खावचें पडलें. म्हणटच देव आमकां आपल्या जिवान तो बोत्ता, आपल्या मांसान रगतान भरून तो आमकां आपल्या सारकेली तो कोत्ता, आख्याच आपल्या सैमान. कित्याक फाल्यां ताचे सैम आमी रूप रूप पळोवंक जाय. म्हणटच मोगशा बाबडीनू हें केदें व्हडलें भाग आमकां सगळें. पूण आमी कुमन्यांव घेता, दर एक मिसान कुमन्यांव घेता. कितले आमी तयार कोत्ता, आमी वचकोत, हांवूय वचकोत, आमी सगळीं वचकोत. पूण उडास जोतसो देवाची काकलुतीक शिमेर ना, तो बोक्षिता. कितली आमची पातकां जावं ती बोक्षिता, पूण आमी जिवीत बदलूंकूच जाय बोक्षणे मेळ्ळे उपरांत. पूण कितें सांगूंक सोदता तें, आमी घेता कुमन्यांव, पूण त्या कुमन्यांवचो आमकां फळ मेवता. ते जेजूच्या मांसा रोगताचो आमच्या जिवितांत कितें तरी आमकां बरेंपण मेळटा. मोगाच्या बाबडीनो आयज दोन वस्तू. एक वस्त पवित्र आत्मो जेजूचेर आयलो, आमकांय उडास कोत्ता, आमचेरूय पवित्र आत्मो आसा म्हणून बाप्तिस्म मागली. पूण डू वी फील द होली स्पिरीट, डू वी फील हीज प्रेझन्स, दीस इज द क्वेश्चन. तेच भाशेन कुमन्यांव आमी घेता, कुमन्यांवाची शक्ती आमकां अनुभव करूंक मेळटा. डू वी फील दॅट दीस इज द फ्लॅश ऑफ क्रायस्ट, हें जेजूचें मांस म्हणून आमकां फील जाता. कोण एक आसलो, एक बरी फामाद वस्तुरी, तिच्यान कसलेंय मांस खावंक जावंक ना, एज आनीक दुयेंसाक लागून. एक दीस म्हाका म्हणटाली, आतां कितें करूं, मांस खावपाची इतली उमेद पूण आतां खावंक जायना. आपण म्हणटा ती हें दुदी हाडटा आनी दुदी रांदता आनी खाता आनी आपणाच्या तकलेक सांगता हें गायेचें मांस. एंड शी बिलीव्स तें गायेचें मांस म्हणून ती खाता आनी तिका तें मांसूच लागता. सो देर इज अ पावर इन आवर ओन बिलीव. वॉट यू टेल युअर ब्रेन, युअर ब्रेन लिसन्स. मोगशा बाबडीनो दोळ्यांनी गोडे कुमन्यांव आमी घेतात. ते कुमन्यां गोडे पार्टिक्युलर एक वोंडो दिसोस. डू यू बिलीव that this is the flesh of Jesus? So विश्वास गरजेचो. होय हांव घेता तो तें जेजूचें मांस आनी रगत हें सोत मानूंक जाय. तेन्नाच ह्या कुमन्याची शक्ती ओ ताचो परिणाम आमच्या भितर ते जाता, नोसोरतात आमकां. तेच भाशेन हाव मच डू आय बिलीव that Holy Spirit dwells in us. पवित्र आत्मा म्हजे भितर जी येता म्हणून कितलो हांव विश्वास करता. आमी जाणा वय पवित्र आत्मा आमचेर आसा, नो जाणा ती खबर नाका. डू आय बिलीव, हांव विश्वास करता, सोत मानता म्हजे भितर आसा. एंड दॅट्स द पावर ऑफ गॉड ड्वेल्स इन मी. हें आमकां तकलेंत येता. तर जायते फावटी आमी आमकां कन्विन्स करचें पडटा. आमी आमकांच परत परत कन्विन्स करचें पडटा. वी नीड टू कन्विन्स आवर ब्रेन सर्टन थिंग्स. तेच भाशेन उगडास करून परत परत आमी आमच्या आमकां सांगूं वय पवित्र आत्मा भितर आसा. वय ह्या कुमन्यांत खरेपणी जेजू हाजीर आसा. आमचो एक बाग्योंत आसा सेंट हायसिंथ. ताका आमच्या गोंयांत बाग्योन जासीद म्हणटात. गोडेगांव जाय हांव नकळो कित्याक सान जाशीद आयलंड म्हणून आसा. वास्को वयता थंयसर त्या दर्यान धाकटें आयलंड.
एक्चुली सेंट हायसिन ते थंयसर ते इगोज आसा, थंयसर वयर एक दोंगराचेर कपेल आसा आनी तातूंत सेंट हायसिन आनी हायसिनाचे देवस्तान आसा, ते स्टॅच्यूज बी आसा. सो इट्स अ सेंट हायसिन दोमिनिकांनी बांदलोलें कपेल ते आमच्या संस्थेच्या तेन्नाच्या काळार. ओपाक येवन सेंट हायसिन तो एक व्हडलो देवाचे उतर परगटपाचो एक ताका देणें आसलें. आनी त्या गांवांत एका वेळार थंयसर दुस्मान येवन कातोलीक धर्माचेर जायते वायट कोत्ताले आनी ते लोक आयले ते इगोज म्हणूंक सोदी. ओपाक येवन गोमतानाच ताणें तो धांवता टॅबरनाकला चडशी कुमन्या आपल्या हातान गोड दवरता आनी इगोजींतलो भायर सरून वेता. आपूण कुमन्या सालवार कोत्तलो, आपल्या हातान तो सिबोरियम घेता आनी गुठलायता आनी आपल्या लोबाच्या भितर तो दवरता आनी इगोजींतलो घरांतल्यान भायर सरून पळोवन वचोंक सोदतालो. मदेकूच ताका आवाज आयकोंक येता, पुता म्हाकाय व्हर. तो भियेता, हो आवाज कोणाचो पळोवंक लागता. इगोजींत तर कोण ना, पूण एक वस्तरेचो आवाज. तो भिता, कोणूच ना आनी हांव कोण वस्तरी म्हजे लागीं विचारता, पळयता सगल्याक दिसना. परत पुता म्हाकाय व्हर. तेन्ना ताची नदर साबिणमाच्या इमाजीचेर पडटा. हो आवाज ते इमाजींतल्यान भायर सरलोलो, म्हाकाय व्हर. तेन्ना तो इमाजीक पळयता म्हणटा, तुकाय व्हरोंक जाय. तूं येदी व्हडली इमाज म्हज्यान व्हरोंक जावचो ना, त्रास जातले. साबिणमाय सेंट हायसिनाक सांगता, तुजे लागीं आसा जेजू म्हजो पूत, तो तुका आदार दितलो. तेन्ना साबिणमायक एके वाटेन आनी जेजूक दुसरे वाटेन आपल्या खाक्यांक घेता आनी इगोजींतलो भायर सरून वेता. वाटेर मेवता ताका न्हूय. आतां कितें कोत्तलो? थंयसर साबिणमाय सांगता, तांचे ते व्हडले लोब आसताले, काड आनी घाल उदकाचेर आनी राव उबो आनी ताचे वयल्यान तो पोलतोड मारता. भुरग्यानो, ही घोडणी भाग्यवंताची. जेन्ना जेजू वांगडा आसत आमचे लागीं कितेंय करूंक जाता. आनी तो कोरेपणी देव जेजूक जो आमी घेता आमकां फील जायना, आमकां घोडेक ताचो ओर त्या वेळार दिसना, पूण जितले मनान तूं सांगताय हांव घेता तो जेजू, हें जरी तर तुज्या तकल्यांत तूं हाडीत, आय टोल्ड यू इट्स अ मॅटर ऑफ अवेरनेस एंड बिलीव. तूं विश्वास कोत्ताय जाल्यार तुका शक्ती मेळटली. ह्या संवसारांत तुजें जिवीत बदलूंक, ह्या संवसारांत जिविताक कश्टांक फुडो करूंक शक्ती बळ मेळटली जरी तर हांव विश्वास करता जाल्यार. सगळे आमी कितले भुरग्याक सांगत घोडेक समज ना, ही काणी घोडेक तांकां उडा सुद्दां. आयज आवय बापाय लागीं मागता. म्हाका दिसता जबाबदारी आमची. कॅटेकिस्टांनी जायतो तो कोर्स घेतलो, तुमकांय जायते पावटी सांगलां, आपयलां, शिकयलां. आमी भुरग्यांक आमच्या धर्माच्यो वस्तू, आमच्या भावार्थाच्यो वस्तू शिकयनात जाल्यार भुरग्यांक ही वस्तू मेळची ना. आमची जबाबदारी आवय बापायनी सांगूंकूच जाय. तुमचे लागीं टायम ना, वेळ ना, हांव नको. आमचो भावार्थ ह्या भुरग्यांक दिवंक जाय. जे आमी कितें कोत्ता समरोपता, आमच्या भावार्थाच्यो जायत्यो चालीरित्यो, आमच्या भावार्थाच्यो शिकवण्यो भुरग्यांक सांगूंक जाय. दोतोनीत आमी रोयत कोत्ता, पूण तुमी जाणा दोतोन जायते पावटी जबरदस्तीन जाता. भुरग्याचें ध्यान मन आसना. पूण तुमकां तुमचे लागीं वेळ आसता, तुमी आवय बापूय मोगान जर तर कितें तांच्या तकल्यान घालीत, एक बारीक वस्त पासून सांगत तकल्यान उत्तोली. कित्याक सांगता? आवय बापायचें एक इन्फ्लुएन्स आसता आमच्या भुरग्यांचेर. आवय बापायचें इन्फ्लुएन्स somehow either father or mother, one of us, we believe in this world, so convincingly we believe.
येस ऑर नो? पळय की ना, कोण तरी हा एकटो घरांत, आयदर मदर और फादर, वी ब्लायंडली बिलीव देम, येस ऑर नो? हेच ते. सो ह्यो वस्तू सांगल्यार दे विल बिलीव यू ब्लायंडली टील द एंड ऑफ देयर लायफ. सांगतली आमी आमच्या भावार्थाची वस्तू, कोण कोत्तलो? आमचेर घोड तितलो विस्वास आसचो ना, पूण जेन्ना समटायम्स चिल्ड्रन डू बिलीव द टिचर्स, एक इन्फ्लुएन्स आसता, ताच्या बरोबर चड आवय बापाची इन्फ्लुएन्स आसता. सो फायदो काडात ह्या इन्फ्लुएन्साचो. एक सिस्टर आसली, बरीच तकलेन हुशार, पूण जे आपले आवय सांगलोले वस्तू मिनिंगलेसली, रिजनींग ना तातूंत, आयज पासून बिलीव करता. दॅट्स द पावर ऑफ बिलीव. सुरवातेकूच म्हणलो हांवें. पूण तोच मोगाच्या भाव भयणीनो, ही भुरग्यांच्या जिवितांत दुसरो संस्कार भितर सोदता. बातेज जालो, आयज ती कुमन्याव घेतात, क्रिस मेळटलो फाल्यां. इतल्यो सोबीत सुंदर आमच्या भावार्थाच्यो ह्यो वस्तू, आमकां देवा सरशीं धाडपाच्यो वस्तू, तुमी आवय बापायनी पयले सुवातेर कन्विन्स जायात, तुमी विस्वास करात, हे स्वता मानून घेयात. मोगान आमच्या भावार्थाच्यो वस्तू हे आमच्या भुरग्यांक शिकुयात. तेन्ना कितें तरी ह्या भुरग्यांच्या तकल्यांत उत्तोलें, फाल्यां ती जियेतली, आमचो भावार्थ ती जियेतली. पवित्र आत्मा आसतलोच, मागात तांचे पवित्र आत्माय देंवन येवं, तुमकांय जाणवाय मागात. आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं जावन ह्या संवसारांत जिवंक वावरूया.